मंदार सुर्लकाराच्या खुनाच्या केशीत जल्मठेप भोगपी धुंगट पिंटो मामलेकार तिवारी ख्यास्त सोंपचे आदीं जेलींतल्यान सोडूंक हायकोर्टाचोय न्हयकार. देशाच्या मुक्तीक फक्त काँग्रेसीचेच बलिदान, बीजेपी संघाच्या फुडाऱ्यांक देश मुक्त जाल्लो नाका आशिल्लो, संघवाले तिरंग्याक वळखतात आतां, काँग्रेसीचो आरोप. स्मृती इराणी आनी तिची धुवच सिली सॉल कॅफे बार्राची मालक, जीएसटी नंबर, फामिलीच्या धंद्याचे फायनान्शियल स्टेटमेंटाचे पुरावे, एक्सायज खात्याचो हात, गिरीशाचो दावो. वर्स 2016 सावन आज मेरेन जुलयात जाले सगळ्यात चड युपीआय वेव्हार, 6 अब्ज युपीआय ट्रान्झॅक्शन, प्रधानमंत्र्यान केली तोखणाय. ड्रंक अँड ड्रायव्ह एक्सिडेंट वाडले, ट्रॅफिक खात्याची कायदो मोडटल्या आड मोहीम, टायट जावन गाडयो स्कुटरी चलोवपी 31 जाणां आड कागाळ, खात्यान जोडले 3,10,000 fine. Nation first policy research centre आनी गोंय सरकाराची कबलात, मुख्यमंत्री म्हणटा नेशन फर्स्टाचो रिसर्चाक जातलो लाव, केंद्राच्यो कार्यावळी स्किमी चालीक लावंक मजत. 2050 मेरेन गोंयाक पुराय रिन्युएबल एनर्जीचेर व्हरपाचे नदरेन गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट एजन्सीची कार्यशाळा, केंद्राच्या 100% रिन्युएबल एनर्जी रोडमॅपांत गोंयचो आस्पाव. चांदोर गिरदोळी वाठारात डबल ट्रॅकिंगा आड गांव बचाव एकवटाची याचिका हायकोर्टान मारली भायर, रेल्वे प्रकल्पांक पंचायत सीआरझेड टीसीपीची परवानगी लागना, कोर्टात स्पश्ट. नुस्तेमारी बोटींक दर्यांत देंवचे आदीं इन्स्पेक्शना उपरांत पास घेवपाची सक्ती, हायकोर्टाची बडी पडल्या उपरांत एलईडी नुस्तेमारी आड खाते, मरीन पोलीस कामाक. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 13,000 वयर, एक्टिव्ह केशी 1,37,000, फाटल्या 24 वरांत 47 जाण सोंपले, गोंयांत नवीन केसी 146, सक्रीय केशी 808. वास्कोच्या फामाद दामोदर भजनी सप्ताहाचे नाल्ल विसर्जन आज, फुडले 7 दीस फेरी चालू, शेजार राज्यांतले भाविकूय वास्को सप्ताक. अनमोड एक्सायजान बेकायदेशीर सोरो केलो जप्त, 3,83,000 गोंयचो सोरो, बियर आनी गाडी जप्त, केसल रॉक रावपी विलास गवळीक अटक. आपल्या नावान कोण तरी सोशल मिडियाचेर फेक मेसेजी धाडटा म्हूण मंत्री विश्वजीत राणेन केली पोलीस कागाळ, डीजीपी जसपाल सिंगाक केल्या कागाळ. सत्तरीत 12 जाण आनी पाटवळची सरकारी शाळा खडकी शिफ्ट करची न्ही, गांवचो लोक मेळ्ळो एडीआय म्हणटा वेल्यांच्या कानार घालता. सरकाराचे रीड इंडिया सेलिब्रेशन, 3री ते 12वेच्या भुरग्यांक वाचनाचो खासा उपक्रम, पुस्तक वाचून मतितार्थाचो व्हिडिओ काडून धाडप, 15 ऑगस्ट मेरेन रजिस्टर, 30 ऑगस्ट मेरेन सबमिशन. 7 ऑगस्ट मेरेन गोंयांत उटंगाराचो पावस, 5 आनी 6 ऑगस्टाक राज्यांत येलो अलर्ट, गोंयांत सरासरी पावस पावलो 80 इंचार. ईडीन काँग्रेसीच्या नॅशनल हेराल्ड आनी थंयच्या यंग इंडियनाच्या हेडक्वॉर्टर्साक मारले सील, परवानगी बगर उक्ते करूंक मेळचे ना, मुंबय, कोलकाता, लखनौच्या ऑफिसांनी रेडी. ईडीच्या रेडींचेर लोकसभेत विरोधकांचो बोवाळ, काँग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधीच्या फुडारपणाखाला विरोधकांचो विरोध, केंद्रीय तपास पथकांचो गैरवापर जाता म्हूण आरोप. राष्ट्रकुल खेळा सर्तींनी भारताक आतां मेरेन 14 पदकां, 5 भांगरा, 4 रुपया, 4 कांश्या पदकांची जोड. मंकी पॉक्साच्या केशींचेर आमी लक्ष दवरला, केंद्रा कडच्यान आयिल्ल्यो सगळ्यो सुचोवण्यो पाळटा, म्हणटा आरोग्य मंत्री विश्वजीत राणे.